कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। हांव गुरुदास कामत नगर यूट्यूब चॅनल भितर तुम सगळ्यांका हार्दिक स्वागत करता। पण आज आम्ही आमगेले योग म्हळ्यार उडपी श्रीकृष्ण मठांत आयले। आमगेले मध्व मठाचे अष्टमठा यतीवर्यांनी हांगा पूजा करची उरता। आमगेले गोकर्ण मठा स्वामीक वरेमेची म्हळ्यार नारायण तीर्थ पहिले स्वामीक यती दीक्षित दिले हांगाची अष्टमठातून एक मठाच्या परिमार मठा स्वाम्यांनी हांगा तांकां दीक्षित दिल्ले आसा। तशें न्हू आज आमी हांगा आयिल्ले कारकळ आमी एक परा मुंजी आयिल्ले आसा। तशें न्हू आतां हांगाच पुराची एक देवस्थान खंय खंय आसा पळय म्हणून सकाळून आयज तिसरें देवस्थान हें थर्ड देवस्थान। पयलीं आमी कोल्लूरा वचून आयले, सेकंड टायम कमलेशी थंय दुर्गा परमेश्वरी देवस्थाना वचून आयले। आज हांगा कृष्णा मठांत आयलेची हांगा भायर पुरो एक व्यू दाखयता तेंचे म्हळ्यार भितर ही हांगा पुरो व्हिडिओ पुरो बंदी आसा। तशीच आतां आमगे वटू हांगा आयले मागीर बायला हाय रणजीत मागीर मेवणो दोनी चेडू आमी पुरो आतां पुरो भोंवन आयल्याची। मात्र भितर आनी हांगा व्हरच्या जायना कितें करून उडपी श्रीकृष्ण मठ म्हळ्यार तुमकां पुरो मस्तको गोत्त आशिल्ल्याची। तशें जास्ती भितर आनी कसं न्ही व्हिडिओ काडचे आयना पळया। हांगा पयर सद्या पर्याव उत्सव आनी जाल्लो तशें हांगा पुराची भारी चंदायनांनी केल्लो आसा, मस्तीतलं रिनोवेशनांनी केल्लो आसा पळया। हें पुरा उत्सवांनी केल्ले हो रथोत्सवा रथ गितू पुराची पळोवया भितर आनी कसं न्ही व्हिडिओ काडचे मेळत म्हणून जाल्यार दिता ना म्हण जाल्यार आमी हांगच्यान क्लोज करपा पडटा आमकां। जय श्रीराम कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। आता आमी दर्शन धनंजय दर्शन कशें जालें? बेस्ट दर्शन जालें पळय। हांगा तळ पळय तळ आनी आसा। धनंजय हांगा स्विमींग करचें आशिल्लें ताणें ना म्हूण सांगलें। त्या खाली बट्टांनी वो थंय पळय आनी स्विमींग करून घेवन थंय तांणी आणवळ्यांनी हें करून घेवन थंयची संधी आनी वटू करताची पळय। आमी थंय गोशाले बी वचचे आसा थंय पळय। हांगा कृष्णा मठाचें हें रथबिधी म्हण आवारांतू हें मेन कृष्णा मंदिर। ताजे बाजून पुरा अष्टमठाचें पळय हांगा पळय हें एक काणयूर मठ हांगा एक मठ आसा। अशी मुखारी प्रत्येक मठ आसाची। हांगा एक चंद्रमौळेश्वर देवस्थान हांगा आसा। म्हळ्यार हांगा उडपी आयल्यार सबंद दिवस म्हळ्यार प्रत्येक देवाला दर्शन करून पळय हांगा चंद्रमौळेश्वर देवस्थान आसा पळय। हांगच्यान तुमकां दाखयता भितर पळय ते चंद्रमौळेश्वर देवाला दर्शन करा। तशीच हांगा सोदे वादिराज मठ म्हळ्यार अष्टमठांतलो एक मठ। हांगेले एक मठाचे बद्दल म्हाका सांगचें म्हळ्यार आमगेले पांचवे स्वामी गोकर्ण मठाचे पांचवे स्वामी जीवोत्तम तीर्थ स्वामी जिवंत वयर गेलेले म्हणून म्हणटाचे तांणी अंतर्लतावळी हांगा सोदे मठा पर्याय स्वामी हांगा पर्याय कृष्णा पूजा करता आशिल्ले खंय तेन्ना कृष्णा आरती करून ती आरती हाणू अशी वयर आकाशात दाखयलेली की लोकांक कसं म्हणून कळिना। तेन्ना तांणी सांगलें की एक पुण्य आत्मा वयर वता आशिल्ले तांकां आमी आरती दाखयली म्हणून सांगून सोदे मठा स्वाम्यान सांगिल्ले एक उल्लेख आसा। ताजे खातीर हें दाखयलें हांगा आमगेल्या गोकर्ण मठाक आनीक हांगा हे अष्टमठाक भारी म्हळ्यार एक संबंध तशी हांगा पळय जगद्गुरू हांगा हें वटू आसा अशीची हांगा पळय पुत्तिगे मठ हांगा आसा। पुत्तिगे मठ अष्टमठाचे पुत्तिगे मठ स्वाम्यांनी माकुडगासाचा आमगेल्या मुंबईंत वडाळा मठांत बी तांणी एक वर्स चातुर्मास व्रत हांगा केल्लो आसा। आमगेल्या वडाळा मठा रामदेवा वैरी आमी आतां व्हॉलेंटियरांनी पुरो थंय हें करता पळय तांणी घेनी पिचे थंय पुत्तिगे मठा स्वाम्यान देव जवळ न्हू चातुर्मास केलो माकुडगास आसा। हो शिरूर मठ आत्ताचे पर्याव स्वामी हे शिरूर मठा पर्याव स्वामी आतां हांगा पळय पुराची नविनीकरणांनी पुरा केल्लो आसा। पर्याव उत्सव सद्या जाल्लो आसा। हांगा आयल्यार भितर आनी पुरो व्हिडिओ काडचे मेळना म्हणून भायर हांव तुमकां दाखयता आसा। हो मूल मठाचे आतां हांगा कनकना खिंडी म्हणटा पळया टेलांतू
पळया ही कनकने किंडी म्हणजे कनकदासानं हांगच्यानं ते ताका भिंती फुटोवन देवानं दर्शन दिलें हांगा एक्झॅक्ट हांगा कनकदासाले ह्याच पळय गुडी कनकदासान हांगा राबून प्रार्थना केली तवळी त्या कृष्णानं हांगा भिंती फुटोवन कृष्णानं कनकदासाक दर्शन दिल्लें पळय आईचे अलंकार तांणी थंय वयरी स्क्रीन घाल पळय हें गोपाल कृष्णा अलंकार आज केल्लो आसा आज हांगा आमी कनकने किंडींतल्यान तुमकां दर्शन करयता पळया थंय भितर मस्त लोक आसाची एक्चुली हांगच्यान दिसता पळय सीदा भितर दिसता पळय थंय बटमाम गेले पळय थंय भितर लोक आनी आसाची मागीर भितर आनी हें भायल्यान भितर दर्शनाक गेले थंय मोबायल आनी हरच्या दिनाची म्हणून तुमकां हांगच्यानची हांव तुमकां दाखयता आसा हें उडपी श्री कृष्णाचें कनकना किंडी आज आमी उडपीन जायले पळय हांगा बी आमचे लोक आसाचे गणेश पडियार म्हणून सांगून हांणी आमगेले प्रत्येकाली म्हणटा आमगेलो हो श्रीधर आचार्य मामास पळया आमगेलो तांगे श्रीधर आचार्य मामा जावं पळया पळय हांगा बरोबर हे कृष्णा मठाचें थंय कनकने किंडी आसा हांगा कनकना किंडी थंय आसा पळय कनकना किंडी येत राखाची हांगा दुकानां फुलां मेळटा फुलां ना म्हणून कसलें ना सत्तरी सामान ह्या पुरकाची कामकाण आहे आणि थंय लाटवणी पाटणी बाकी पुराचे लाकडां पुरा चमचे गिमचे पुरा मेळटा कोणाका जाव पळय जाल्यार हांगा उड पळय हांगा पळय हांगा आड्डोळी लाकड हांगा कसं मेळटा पळया हांगा पळया आड्डोळी दांती दोर न्हू पुरा मेळटा हांगेले गे पळय हांगा वाती हांगाचे वाती फेमस एकदम प्युअर कॉटन वाती हांगा पडियार मामा मेळाची आनी हांगा कसं जाता हांगा उडपी आयले रे हांगेले घेवन वचाची हांगा पळया हें रापून सोय करचे रापून सोय करचे कांताणे अशें तुमगेले हाक दवरचे वट्यार दवरचे आनी अशें कांतूचे पळोवया आमगेले भायर जाव काय म्हणटा आसा आतां आमी काळकळा वच आसा मुंजीक तेकवन वच आसा रिटर्न वच आसा आतां पडियार मामान कशी गुर्जी गेल्लो आसा कडेन घेवया आमी